असले तांकां कन्सल्ट करूंक ना। ह्या सरकारान खंयसरूच सर्वे करूंक ना की आमचे कितले थियेकारांक नोकरी जाय, आमच्या थियेकारांक कितले जाणांक घर जाय, कितले होमलेस आसा, कितले लँडलेस आसा, कितल्या जाणां कडेन कसलेच आपल्या पुर्वजांची आपल्या एन्सेस्टराची जमीन ना, तेंची फॅमिली वाडल्या, कितल्या जाणांक हावजींग जाय। जर सरकाराक इतलेंच पडलेलें, गोंयकारांचें पडलेलें जाल्यार आयज गोंयकारांक जी गरज आसा ती हावजिंगेची। आयज अशी परिस्थिती जाल्या की थियेकारांक थियेन जमीन घेवपाची ताकद ना। आनी आमचो आमदार जो आसा निळकंठ हलर्णकर, जो खूब दिसांनी काल दिसलो, हो निळकंठ हलर्णकर सगळे सपोर्ट करता, हे प्रमोट करता। जेन्ना निळकंठ हलर्णकर निवडून येयलो आनी हेच्याय पयलीं जेन्ना तो आमदार आसलो तेन्ना ही जी आमची IDC आसा, आमी हेजी प्रेस कॉन्फरन्स मुद्दाम कोलवाळची जी IDC आसा हे IDCन आमी घेता मुद्दाम, कित्याक काल जेन्ना CM थंय गेलो थिये तेन्ना तेणी स्टेटमेंट केलें की युनिवर्सिटी येतली, युनिवर्सिटी येयल्या उपरांत थंयचे जे लोकल आसा आमचे थियेचे तांकां नोकऱ्यो मेळटले। ते सुद्दां कितें नॉन टिचींग स्टाफ जो आसतलो, म्हटल्यार फाल्यां थंयच्यान गार्डनिंग करपाचें, थंयचे टॉयलेटी धुवपाच्यो, थंयचे सारण मारपाचें, हे थंयचे पुसपाचें, क्लिनींग करपाचें, हे मॅक्झिमम जॉब जे आसा, जशे मोपा आमचे भुरगे करता, जशे आयुश हॉस्पिटलान आमचे भुरगे करता, बायलां करतात, तसलेच नोकऱ्यो हांगा आमकां हे युनिवर्सिटीन दिवपाची प्रॉमीस काल CM प्रमोद सावंत दिवन गेला। आनी हेचेर निळकंठ हलर्णकर हॅपी आसा, तो नोकऱ्यो दितलो म्हणून सांगता। 2017 निळकंठ हलर्णकरान एक LAQ घातलो, तेन्ना मनोहर पर्रीकर आसलो, तेन्ना एक तेणी LAQ घातलेलो। हो LAQ 2020/7/2017 ह्या दिसाचो LAQ आसा। म्हणजे असेंब्लीन तेणी क्वेश्चन घातलेलो निळकंठ हलर्णकरान, मनोहर पर्रीकराक क्वेश्चन विचारलो तेणी, whether the government is aware of the number of workers, laborers presently working at the Thivim and Kolwale industrial estate। जे कोलवाळे आणि थिवीम इंडस्ट्रियल इस्टेट ह्या दोनूय इंडस्ट्रियल इस्टेटात जर आमी पळयत, थिवे 137 प्लॉट्स आसा, इंडस्ट्रीज आसा, आनी कोलवाळे 37 आसा। 137 + 37 हे ऑलमोस्ट 170 जे आसा हे इंडस्ट्रीज आयज आमच्या हेतून आसा। हेतून कितले आमचे गोंयकार लोकल कामांक वयता काय म्हणून ताका विचारलेले जाल्यार आन्सर येयल्लो नो सर, सिंपल आन्सर नो सर। कितले स्किल्ड लेबर आसा, अनस्किल्ड लेबर आसा। आमच्या आमदारान विरेशान एक क्वेश्चन केल्लो, आमच्या आमदारान 7/8/2023 ह्या दिसा क्वेश्चन केल्लो, बाबूश मोन्सेरात मिनिस्टर ताका क्वेश्चन केल्लो की गोवन वर्सीस नॉन गोवन गोंयच्या इंडस्ट्रीचो डेटा आसा काय म्हणून, जाल्यार तांचो आन्सर आसलो, सर अंडर द प्रोविजन ऑफ लेबर लॉज इम्प्लिमेंटेड बाय द लेबर डिपार्टमेंट देर इज नो प्रोविजन फॉर मेंटेनिंग द डेटा ऑफ गोवन वर्सीस नॉन गोवन ऑर रजिस्ट्रेशन ऑफ द डेली वेजीस वर्कर्स इन गोवा। म्हटल्यार हो डेटा खंयसरूच ना, हे फक्त भोपके दितात। जशे वयल्यान मोदी भोपके दिता तशेंच भोपके हांगा गोंयांत चल्लेले आसा। जशे 15 लाखाची स्वप्नां दाखयल्ली तशेंच हांगा नोकऱ्यांचें हें दाखयता। थिवे इंडस्ट्रियल इस्टेटान 2017 निळकंठान सांगलेलें की नोकऱ्यो कितल्या काय म्हणून क्वेश्चन केल्लो, जेन्ना ताका ना म्हणून आन्सर येयलो तेणे फुडें हो इशू घेवंक ना। तेणे थियेच्या भुरग्यांक हांगा आमच्या कितल्या कंपनीनी हांगा कितलेशे 137 प्लॉट्स आसा थिवे इंडस्ट्रियल इस्टेट, हांगा 37 हेतूंतल्या खंयच्या इंडस्ट्रीन गोंयकार कितले आसा नाल्यार गोंयकारांक कितें हांगा प्राधान्य दिवपाक जाय, प्रेफरन्स मेळपाक जाय, जाल्यार खंयसरूच तेंच्यांनी बरयल्लें ना, खंयसरूच तें ना। ह्या लेवलचे राजकारण, भुरग्यांचें आयुश्य काबार करपाचें राजकारण हांगल्ले आमदार करता, हो हांगलो आमदार करता। आमी जर हांगा पळयत ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी ज्या जाग्यार उबे आसा हांगल्यान ते वाटेन जर तुमी म्हापसा सायडीन वयशीत जाल्यार ज्या मुशीर एक बस्ती जाल्ल्या, ऑलमोस्ट 65 स्क्रॅप यार्ड आसा, तेजेर आमी डेमोलिशन ऑर्डर हाडून डेमोलिशन ऑर्डर जावन थंयसर तेंचे डेमोलिशन ऑर्डर जावन ते कोर्टान गेल्ले आसा। ते तो डेमोलिश करिना, कित्याक ते तेजे मनीस, तेजे वोटर। थंय 750 कितें तरी त्या बुथाचेर वोटींग आसा, भितरली 580 वोटींग निळकंठाक पडला। म्हणजे हेचो मिनींग कितें की तांचो बापूय निळकंठ। आनी आतां कोलवाळचे आमचे थियेचे कोलवाळ तेणी काबार केली, कोलवाळचो अर्दो गांव हो मायग्रंटांक तेणी विकलेलो आसा, तांकां वोटींग कार्डां दिल्लेली आसा। आयज थिवेच्या गांवाचेर हेचे अतिक्रमण चल्लेलें आसा। तेणी तशेंच इस्प्राचो प्रोजेक्ट तेणी कामोर्ले हाडलेलो आसा। आतां तो थियेच्या कोमदाद लँडाचेर जशी लालाकी बस्ती आसा, लालाकी बस्ती डेमोलिशन आजून जावंक ना। रामनम जाले, रमजान जाले, सगळें जालें, पूण आजून डेमोलिशन जावंक ना। तशेंच आतां हे 2 लाख स्क्वेअर मिटरच्या जमनीरूय तेंच्यांनी आघात करपाचो ह्या निळकंठान विचार केल्लो। CMान स्टेटमेंट केले की 50,000 नोकऱ्यो दितले, आनी काल स्पेशल स्टेटमेंट येयले
मारवाड्यांचो तेंचो एक प्रोग्राम आसलो राजस्थानाचो, भितर सीएमान सांगले की जाता तितले मारवाडी गोंयान येवचे आसा तेंच्यांनी आनी इन्वेस्ट करचे आनी गोंयकारांक कामांक दवरचे. जे 50,000 नोकऱ्यो सीएमान सांगला ते हेच. जी कोण बायलां फुगड्यो घालता हांकां लागून हे कॉम्पिटिशनाक तुमकां व्हरता, आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळटल्यो म्हणून तुमकां सांगता. तुमच्या भुरग्यांक मारवाड्याच्या त्या मोबायलाच्या शॉपाचेर कामाक रावची पडटली. तुमच्या भुरग्यांक त्या मारवाड्याच्या हार्डवेअर शॉप आसा तेजेर कामाक रावचें पडटलें. तुमकां ह्या मारवाड्यांकडे चणे आनी शेव खान कामाक रावचें पडटलें. लक्षांत दवरा. सीएम हे स्टेटमेंट करता की हांगा जे मारवाडी येयला ते खूब वर्सां रावल्यात, ते दाल भाटी कितें खाता म्हणटा, रायस खायना पूण ते गोंयकार. आयज प्रत्येक जाणांक जर आमी गोंयकार करपाक लागले जाल्यार आमी खंय उरतले? आमचे गोंयकारांचे कोणूच विचार करिना. आमी इंडियन. आयज ते येतात हांगा इल्लिगल अनएथिकल प्रॅक्टीस करतात. ह्याच सरकाराच्या बीजेपी गव्हर्मेंटाची थोडी डिपार्टमेंटां रेड मारता, नांवांक मारता ती आमी जाणा. पूण भितर जर रेड मारीत सीएमा कडेन हांव मागता की तेणी पळोवचे हे रेड मारले भितरले मारवाडी कितले आसा बिजनसमॅन ते आयफोनाचे कसले मारले डुप्लिकेट प्रॉडक्ट 1 कोटीचे कितें तरी प्रॉडक्ट मेळ्ळे. ते कोण? ते शॉपकार कोण? हेच्याय पयलीं आमी जेन्ना रेड सिरीज चालू केली तेन्ना आमी कुडचड्यार आमी रेड मारलेली. 3 शॉपा वयल्यान ऑलमोस्ट 50-60 लाख रुपयाचो माल मेळ्ळो. सगळे मारवाडी, सगळे मारवाडी. आयज तेंचे जर तुमी मिठाईच्या शॉपार वचात सगळे मारवाडी. ते दीस कितें तरी मावा धरला, कितलेशेच किलोचो मावा धरला. हे कोण? हांगा आमच्या गोंयकारांक सोपोवन हांगा हे राजकारण चल्लेलें आसा आनी हांगलो MLA हो गोंयकार विरोधी आमच्या तिवी मतदारसंघाच्या लोकांच्या विरोधात सध्या काम करता. हांगा इतले इंडस्ट्रीज आसा. आयज निळकंठान सांगचें कितले थिवी इंडस्ट्रियल इस्टेट नाजाल्यार कोलवाले इंडस्ट्रियल इस्टेटान कितल्या गोंयकारांक थियेकारांक काम दिला ते, आनी मागीर तुमी युनिवर्सिटी हाडची. आयज जर तुमच्या कडेन डेटा ना हांगा कितले लागले म्हणून तुमी खंयच्या तोंडान सांगता की गोंयकारांक थंय काम दितले, थियेकारांक थंय काम दितले. थियेकारांक प्लॉट ना रावपाक, घर ना रावपाक, आनी तुमी आतां सारण मारपाचें आनी टॉयलेटी धुवपाची कामां आमकां दिवपाक सोदता. नॉन टिचींग स्टाफ आमकां घालपाक सोदता आनी सांगता भुरग्यांक शिकचें पडटलें. लोकांक सांगपाक सोदता. IITचें जेन्ना आमी आंदोलन केल्लें तेन्ना हेच लोकांक सांगलेलें. तुमकांय सांगता थियेकारांक स्पेशली ह्या युनिवर्सिटी येता ही प्रायवेट युनिवर्सिटी. एक कोर्साची फी थंय मिनिमम 4 लाख ते 5 लाख रुपया आसतले एका सेमिस्टराची. तुमच्या भुरग्यांक थंय वचून शिकपाक जातलें, 5 लाखाची फी दिवपाक जातली. इंजिनियर भुरगो तुमचो थंय जातलो. एक 100 चडांत चड 2 जाण नाल्यार 3 जाण वयतले. ते 3 जाणांक लागून 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आमी दिवपाचो आनी सायडीक डेव्हलपमेंट जातले. कसले डेव्हलपमेंट? बिल्डिंग येतल्यो. आमच्या वयलो काय बरो डोंगर तो आतां फॉरेस्ट लँड आहा ते काडटले आनी तांकां दितले. निळकंठ सुशागाद आसा. ह्या निळकंठाक अजिबात पडलेले ना. ह्या निळकंठान कोलवाळची वाट लायल्या. कोलवाळची कशी वाट लागल्या पळय. हांव मागता लोकांक की फुडल्या फावटी रामनमीक येवन पळया कितें जालां तें. जी रामनम आमची गोंयकारांची, आमी कोलवाळकार आमी मोठ्या उमेदीन आमी ते मनयताले. आयज जर थंय रामनमीक वचत जाल्यार आमकां दिसता मॅक्झिमम मायग्रंट सगळे मुशी वयले हांगा भरला. जी गर्दी थंयसर 6:30 पालखी पावताली 9-10 पावता. आनी आयज एक असो दीस येतलो फाल्यां आमचे देवूळ पासून टेक ओवर करतले आनी हो निळकंठ वगी रावन दितलो तांकां. आयज आमच्या सणांचेर तेंचो अटॅक चालू आसा, आमच्या कल्चराचेर तेंचो अटॅक चालू आसा, आमच्या जमनीचेर अटॅक चालू आसा. आनी निळकंठ वगिया तो आसाय ना, तो उलयना. तो आसाय म्हणून कोणाक कळना. काल कितल्या दिसान तो दिसलो. आतां दिसलो म्हटल्यार तो थंय वगी रावलो. तेज्या कडेन डेटा ना. हांव मागता लोकां कडेन जे लोक तेका सपोर्ट करता, वोट करता, तुमच्या कडेन मागता तेज्या कडेन वचा. तेका विचारा की जी वयर येतले युनिवर्सिटी येतली ते युनिवर्सिटीन कितले जॉब आमच्या भुरग्यांक दवरला, कसले कॅटेगरीचे दवरला आनी ते दवरला जाल्यार तेजे रिटर्न डॉक्युमेंट कितें आसा कितें ना, कसले क्वॉलिफिकेशन जाय आनी तेचो सर्वे ह्या निळकंठान हितून आमच्या कोलवाळच्या हेच्या थिवी मतदारसंघाच्या सगळ्या पंचायतीन केला काय ना. कितले भुरगे बेकार आसा, कितले भुरगे शिकला, कितले भुरगे इंजिनियर आहा, कितले भुरगे ITI आसा, कितले भुरगे मेकॅनिकल शिकला, कितें वॉटेवर BCom जाला, BA जाला, BSc जाला, तेणे काडपाचो डेटा आनी सांगपाचें आपूण ह्या भुरग्यांक ते कामाक लायतलो म्हणून. हांगा येदे व्हडले इंडस्ट्री आहा, हांगा भुरग्यांक काम ना. सगळे महाराष्ट्रा येवन भरला. हांगा तमिळनाडू हांव मागता प्रेसा कडेन हांगा मुद्दाम ग्लॅन म्हाकाच्या भायर वचून पळया तुमी. गाडयो KL, तमिळनाडू, MH सगळे MH जाले सगळे हांगा. आख्खे बाणे आनी आख्खे जे वेंगुर्ले आहा पळय ते हांगाच पडलेले आहा. आख्खे दोडा मार्ग हांगा आसा. आनी आमचे गोंयकार बेकार. आमी कितें करपाचें? फक्त टोर्नामेंट खेळपाचे.
आमी टोर्नामेंट घेवन आमकां बिजी दवरलात, बायलांक फुगड्यो घालपाक बिजी दवरलात आनी हांगा मारवाड्यांक गोंयकार करतात, बिहारी आसा तांकां गोंयकार करतात, दिल्लीकार आहा तांकां गोंयकार करतात आनी आतां एक प्रायवेट युनिवर्सिटी हाडटा आनी आमकां आमची आमच्या हक्काची जमीन ते आमच्या पासून पयस व्हरपाक सोदता. इवेन अशे भरपूर विशय आसा जे रेव्होल्युशनरी गोन्स हेच आसा. हेच्या पयलीं जसो लालाकी बसीचो विशय आसा, आमी लालाकी बसी हेका लागून हेच्या पयलीं 2 आठवड्या पयलीं आमी बाबूश मोन्सेराताक मेळ्ळले. तेणी सांगलेलें की रोखडेच रमजान जाल्या उपरांत मोडटले म्हणून, पूण आजून मेरेन काय ते बसीचे मोडपाचें काय हें ना. आतां ही वोट बँक हो निळकंठ हलर्णकर कित्याक प्रोटेक्ट करता? निळकंठ हलर्णकरान सांगलेलें रामनवमी आनी रमजान जाल्या उपरांत तेच्या पयलीं मोडटले म्हणून. आतां जाली. हो निळकंठ कितें सेटिंग करता? निळकंठाक बॅगां पावता काय? हो आमचो सिंपल प्रश्न. हे मुशीर जे इल्लिगल आसा तेंची बॅगां निळकंठाक पावता काय? इलेक्शनाक ताका डोनेशन पावता काय त्या वोटांक लागून करता? हें सगळें निळकंठान क्लियर करपाची गरज आसा. आनी जे थियेचे लोक आसा तुमी लक्षांत दवरा, जो मेरेन हे नॅशनल पार्टीज आसा, हे बीजेपी काँग्रेस आहा, हे तुमकां फोंडानूच घालतले, मायग्रंटांक व्हरून तुमकां विकतले, तुमचे जागे काडटले, असले असले युनिवर्सिटींक हाडटले, जितल्यान तुमकां बेगर करून उडयतले. कितें क्वेश्चन? तुमकां ती IIT जाय का नाका ती येता ती MIT? IIT येना, ती MIT येता, युनिवर्सिटी येता. एक युनिवर्सिटी गोंयान जेन्ना येता 2 लाख स्क्वेअर मिटराचेर, तेन्ना पयलें म्हटल्यार जेन्ना ते म्हणटा की गोंयचे भुरगे थंय शिकतले, जाल्यार ह्या सरकारा कडेन डेटा आसा काय कितले भुरगे थंय शिकपाक सोदता ते? कितले भुरगे? हांव सरकाराक चॅलेंज करता, सरकारान सांगचें, डेटा फाल्यां पब्लीश करचो तेंच्यांनी, प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगचें की इतले इतले भुरगे वर्साक गोंयच्यान भायर वयता, हे शिक्षण घेता आनी परत येता म्हणून. तेंच्यांनी दाखोवचो डेटा. ह्या सरकारा कडेन डेटा ना, कोण भायर वयता कितें करता ते. हे फक्त बोपके मारता. जशें मोपा जॉब क्रिएट जातले म्हणून थंय 84 लाख स्क्वेअर मिटर जागो घातलो, लोकांक फोंडान घातले. आयुष हॉस्पिटल हाडले, थंय फोंडान घातले. ते स्क्रॅप यार्ड हाडली, थंय फोंडान घातले. आतां ही युनिवर्सिटी हाडटा आनी आमकां परते फोंडान घालपाक सोदता. आमचो सिंपल हें आसा, गोमंदाच्या जाग्याचेर आमकां जेन्ना जागो ना तेन्ना असले भायले युनिवर्सिटी हाडून आमच्या तकलेर थापोवपाचें ना. जर जाता गोवा युनिवर्सिटीचे रँक जो 96 आहा पळय, थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करा, ते युनिवर्सिटीचे लेवल तुमी वाडया आनी ती नंबर टॉप 10 हाडा. हांगा पयशे घालूं नाका, हांगा हेंच्या कडेन सेटिंगां करूं नाका. 12 रुपया स्क्वेअर मिटर म्हणल्यार कितें? 12 रुपया स्क्वेअर मिटरान जमीन जाल्या. आमचो गोंयकार कितल्यान घेवन प्लॉटां बांदतलो आसलो? हे कितें सेटिंग जाला हेचे चवकशी जावपाक जाय, लोकांनी विचार करपाक जाय आनी लोकांनी आमदाराक क्वेश्चन करपाक जाय. युनिवर्सिटीचो इश्यू जो आसा न्हू, युनिवर्सिटीचो जो इश्यू आसा MITचो, लोकांनी इतले प्रोटेस्ट केले, पंचायत मेरेन गेले, ग्रामसभेक इश्यू काडलो, स्पॉटाचेर वचून हे केलो, आंदोलनां केली, पूण तूं खंयच दिसोंक ना त्या टायमार. तूं त्या टायमार खंयच दिसोंक ना. कितें कारण कितें? आयज अचानक तूं हो विशय घेवन येयला. आयज आमचे जे थिवेचे भुरगे आसा, आमच्या थिवेच्या भुरग्यांनी ग्रामपंचायतीन आमचो सुबोध आसा, हो थिवेच्या पंचायतीचो VDC मेंबर आसा. आयज आमच्या मेंबरान थंयसर आपले ऑब्जेक्शन घातलेले आसा. तशें आमी लेटरांची प्रिंट आवट मारून लोकांचे सायनी घेवन, आमच्या भुरग्यांनी भितरल्यान सायनी घेवन प्रत्येक ग्रामसभेन थंय घातलेले आसा, उलयल्ले आसा. जे प्रोजेक्ट येतात आमचे मेंबर VDCन बसतात. आयज ग्रामसभेक 10 लोक येयल्यार भितरले 5 लोक आरजीचे आसता. थंय मनोज परबाची गरज ना. मनोज परब एक फेस आसा, पूण आमच्या भुरग्यांक आमी अशी ट्रेनिंग दिल्या ज्या जाग्यार मनोज ना नाल्यार आमचो दुसरो कोण लिडर फेस पासून ना, जाल्यार बाकी सगळे आमचे भुरगे एज अ लिडर म्हणून ग्रामपंचायतीन उलयतात, ग्रामसभेन डिस्कस करतात, लेटरां घालतात, रेझोल्युशन घालतात, कंप्लेंट्स घालतात आनी हे सगळे गजाली आमच्या सायडींच्यान आमी केल्लेले आहा. ग्रामसभेचो आवाज केल्लो हो पळय आमी, जे आतां कोण RTI एक्टिविस्ट आहा, बाकीचे सोशल वर्कर्स आहा, जे थंयचे ग्रामस्थ आहा, तेंच्यांनीच आवाज केल्लो. तुमचे मनीस खंय दिसोंक नासले थंयसर? जेन्ना पंचायतीन एक लेटर मागयल्ले, पंचायतीन ऑब्जेक्शन मागयल्ले फॉर युअर इन्फॉर्मेशन, बाबा हे डेटी पयलीं तुमी ऑब्जेक्शन घालपाक जाय. हांव तुमच्या कडेन मागता की तुमी वचोन पंचायतींच्यान कोणे कोणे लेटर घातले ती मागया डेटा. भितर आमचे भुरगे कितले आसता ते सगळे तुमकां कळटले. आमच्या भुरग्यांनी कितले लेटरां घातल्यात, आमचे भुरगे ग्रामसभेक कितें उलयलात, सगळे तुमकां मिनिट्स ऑफ मिटिंगेन थंयसर पळोवपाक मेळटले. इतली आमी ओपन चॅलेंज करता. So my question is, yesterday CM said the process has been completed and the formality of handing over and that thing is going. Now what next? आता लोकांचेर आसा पळय. हेच्या पयलीं जेन्ना IITचे आंदोलन जाल्लें तेन्ना अशेंच आसलें. जागो IITच्या नांवार ट्रान्सफर जाल्लो, IIT येवपाचें सगळें जाल्लें, सर्वे जाल्ले, दुरीग बांदपाचो उरलेलो. तेन्ना लोकांनी प्रोटेस्ट केलो. लोकांनी विचार करपाक जाय, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो तो यो म्हणल्यार आख्खो डोंगर जो आसा पळय
थंयसर जर तुमी वयर थंयसर कितल्याशाच पिक्चरांची शूटिंग जाल्लेलें आसा वयर फायंडींग फॅनी पिक्चराच्या वयर जर वयता म्हूण दाखयला इतले ब्युटिफूल प्लेस आसा कित्याक त्या थिवेच्या जर त्या रोडाच्या पलतडी वचत जाल्यार म्हाजो गांव आसा पिर्ना गांव हांव जाणा कितले थंयच्यान बरें दिसता ते जेन्ना आमी चवथीक वयता फूल हिल गोल्डन जाल्लो आसता हरणां आसता थंय वयर ते आकाशाची आसता झाडां तांकां गोल्डन जाल्लेले आसता फूल गोल्डन हिल जाल्लो आसता आनी इतले लोक फोटोग्राफी घेतात थंय कितलेशेच मोर आसतले फ्लोरायड फोना आसतले आनी तांकां काबार करून हे युनिवर्सिटी हांगा हाडपाचो प्रयत्न चल्ला आनी थंय जर तो पाठार वयलो गेलो ऑटोमॅटीक सगळ्याक सायडीक येतले बिल्डिंग्यो सगळ्याक डेव्हलपमेंट जातले सो डेव्हलपमेंट म्हणजे डिस्ट्रक्शन जातले आनी आमची थिवे आसा ती पाड पडटली आनी लोकांक एक आयज जर 30,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर रेट चल्ल्या युनिवर्सिटी येयल्या उपरांत थंयसर 70-80,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर रेट चलतली निळकंठाची भुरगीं थंयसर प्लॉट घेवपाक तेंच्या कडेन जमीन घेवपाक ताकद आसतली पूण जे वोटर नाल्यार जे कार्यकर्ता तेंच्या फाटल्यान धांवतात जे बायलां फुगड्यो घालतात तेंच्या फुड्यान तेंकां प्लॉट घेवपाक ताकद उरची ना हें लक्षात दवरा मनोज परब कितें स्टँड घेतले हेचेर आतां आमचो स्टँड सिंपल आसा आमकां युनिवर्सिटी नाका आमी लोकां कडेन वयतले आमी लोकांक सांगतले लोकांक जागे करतले कित्याक आमी इतले पयले की अजून मेरेन लोक थंयसर थोडूच आसा सो आमच्या सायडीनच्यान जसो IITचो मुवमेंट आमी केल्लो तसोच मुवमेंट आमी हांगा थिएनूय करतले कित्याक आमचो गांव आमकां राखपाक जाय आमची जमीन आमकां राखपाक जाय सिंपल तो मेळावली तसो स्टँड घेतला तसो तुमी हांगा घेतले आमी घेतले लोकांचेर आसा फाटीं लोक सपोर्ट करतले पळय मेळावलीचें आंदोलन सक्सेसफूल जावपाक थंयचे लोक आसा आयज ते लोक भायर सरल्यात 90 दीस रस्त्यार बसले 6 म्हयने आंदोलन केले वर्सभर आंदोलन केले म्हणून ते सक्सेसफूल जाले लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा थिवेचे लोक जर जागे जाय ना येदी व्हडली लालाकी बस्ती जाल्या आयज थिवेचें नांव कित्याक घाण जाता लालाकी बस्ती म्हणून जाता आयज जर असले युनिवर्सिटी येयले परते आमचें नांव कितें जातलें थिवेची रेट जशें आयज आजगांव म्हणटा 1,35,000 रुपया तशें थिवेनूय जातलें थिवेची रेट कितें जाल्यार 1,00,000 स्क्वेअर मिटर आनी हेतून कोणाक बेनिफीट जातलो सगळ्यांक खबर आयचे जे MLA जाला नाजाल्यार जे राजकारणी आसा नाजाल्यार पंचायती ना हे रिप्रेझेंटेटीव कमी आनी जमनीचे डिलर चड जाल्ल्या आनी हेच डिलींग फुडें जाता